Patel please. Sir. This is Christmas season आणि आज दत्त जयंती. या सुवाळ्यार आम्ही आमच्या 10 अंजुनकारांक हे ब्युटिफुल स्टॉल्स दितात. सांगला ते प्रमाणे 12 वर्सां आफ्टर 12 long years when Bab Hanuman and the locals had come, all the ward members had come with their plight की त्यांका हे दिवंक जाय म्हणून. सो I thank our Honorable Minister Bab Rohan County Tourism Minister, GTDC Chairman Bab Ganesh Gaonkar, our Tourism Director. He really took initiative in this. And not forgetting Kapil. ताका म्हाका दिसता हांव दिसाक 3 फावटी केन्नाय कॉल करताले. He would never कॉल मिस जालो पासून जाल्यार परतो म्हाका कॉल करता. I really thank you and everyone. आयज देव बरें करूं म्हणटा आमचो कोमिंदाचो प्रेसिडेंट आणि सेबी अटॉर्नी हांगा आहा. एज पर इतिहास दिस लँड प्रिवियसली बिलॉंग टू कोमिंदाद. देन इट वॉज गिवन टू फॉरेस्ट एंड देन टू GTDC. आणि आयज हे कार्ड्स आर गिवन टू आर वेंडर्स. हियर तांकां फकत मागता हांव की तुमी सबलायट करचे न्हू. स्वयंपूर्ण गोय म्हणटा ते हेच आत्मनिर्भर भारत, where we give a chance to our vendors, to our people to stand on their own feet आणि 2 रुपया जोडून आपल्या घरा व्हरपाक. सो आयज बरो दिसाक दत्त जयंतीच्या दिसाक हांगा आमी कार्ड्स हँड ओव्हर करता आणि तांकां सांगला ते प्रमाणे फूड कार्ड्स मोस्टली ह्या फूड कार्ड्स एंड क्लॉथ. सो चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी सगळे एकठांय जाले तर तुमचे बिझनस हांगा बरें चडो आनी वाडो. एंड आय थँक ट्युरिझम डिपार्टमेंट वन्स अगेन. आम्ही जे इलेक्शनाक जे मॅनिफेस्टो आमच्या MLA ऑनरेबल MLA जे प्रॉमिस केल्ले जे ह्या गाडेकारांक की तुमकां आहा ते हे गाडी आपण नांवाक दितले म्हणून, आणि तिणीन फुडाकार घेवन आणि दीस रात GTDCच्या तशेंच ट्युरिझमाच्या फाटीक लागून तेणी हे आहा ते त्यांचे गाडेकारांचे स्वप्न ते पुण्य केले आणि तांकां ह्या जिवितान हे जे गाडे तांकां मेळोवन दिले म्हणून. हांव लोकल्सांक मागता की तेंच्यांनी जे गाडे दिल्या ते तेंच्यांनी सबलीस करचे न्हू, ते कोणाक तेंच्यांनी दिवचे न्हू आणि स्वता मेहनत करून स्वता चलोवचे आणि एक दोडो काडून दिवचो आमच्या गांवच्या लोकांक की तुम्ही जे CM म्हणटा आमचो ऑनरेबल CM म्हणटा की तुम्ही सेल्फ जे एम्प्लॉयमेंट घडोवन हाडात म्हणून ते तुम्ही आमच्या लोकांक एक दोडो घालून दियात आणि तुम्ही चलोवन तुमचे फॅमिली आहा ती तुम्ही तुमचो केअर घेयात. आयज खोशयेचो दीस आमकां 2012 सालान आमचे पयले आमचे जे गाडी आसले पळय हांगासून आमचे काडलेले. अशें आमी 12 एकूण 11 वर्सां जाली, 11 ते 12 वर्सां जाली. कित्याक आमकां हांगा खूब त्रास जाले. जेन्ना हांव फर्स्ट टायम मॅडमी कडेन गेलो, मॅडमीन म्हाका हांवें म्हाजी डिफिकल्टी मॅडमीक सांगली. मॅडमीन म्हाका ऑलवेज पॉझिटिव्ह आन्सर दिलो. तसोच आमचो हनुमान गोयेकर हो म्हाका घेवन तिचे कडेन गेलो आणि जे एका वर्सा भितर आमकां तेणी गाडी दिल्या बद्दल तिका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच GTDCकूय बरें करता आनी हे गाडे जे आसा आपूण स्वता रावन हे चलोवचे अशें सगळ्यांक हांव विनंती करता. देव बरें करूं. हांव आयज हॅप्पी जालो आमकां लोक इतले हेल्प केले. इतले वर्सांक सदांच चिंततालो गरिबांचे. हांव उलोवपाक व्हडलें तातूंत आमकां सरपंचान सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो म्हणून इतलेच. आनी व्हडलें हें उलयना हांव. तर म्हाका व्हडलें हें पडोंक नासलें. हांव इतलो सपोर्ट करता. म्हाका दलिया हे लोगो आनी मायकल लोगोनी सपोर्ट केला म्हणून आय एम व्हेरी हॅप्पी. आयिल्ले आमच्या वोटरांचे ते 12 वर्सांनी परत आयज तांकां दिवपाक ट्युरिझम डिपार्टमेंटान आनी मॅडमीन आयज फुडें सरून तांकां गाडे दिवपाचो आयज अरेंजमेंट केल्लो आहा. तेन्ना हांव मागता सुरेना कडेन दोन उतरां तेणी सुरेनान सांगची. GTDC
giving this original allottees of the cards to locals. It is under the able guidance, Dynamics MLA and ESC chairman, Mrs. Delilah Lobo, who has taken initiative to give them this. I think I know we are from here for almost 11 to 12 years. These cart owners had no business here. I'm really happy and thankful to Delilah, Madam Delilah Lobo, and also the Sarpanch, all the members, Sarpanch Mr. Lakshmidas, Deputy Sarpanch Mrs. Agnes, and all the Panch members for taking initiative and giving this. But as Madam told us, this land originally belongs to us, Umidas. We are the Gaonkas of Anjuna. I'm happy that our locals will do business here. But our sincere request and request to all the locals here, please don't sublet these cards to others. You do your own business and do something. Thank you. This beautiful day. It was a dream, and by the grace of God and goodness of our madam, it's fulfilled. So madam, आम्ही खरेच तुझे उपकारी आणि आभारी. And it's not one day process, dear. It's a long time process. It's from 2012, from 2012 when tourism department had just checked us. We were just running here and there, and it was the first step. Our ex-Sarpanch had took us in his hand and he made application, and that application we have submitted to tourism department, and at that time this thing was going on, assembly was going on, sir, and we have submitted that application at many places. For Parulekar, at that time Parulekar was there, IMLA, this one Sholim Mandrekar. I was not prepared, but I'm just Mandrekar was there at that time. So we have knocked his door many times. We cannot forget that also, because he also had आमकां जेन्ना काडलीन पळय तेन्ना आमकां कांयच उपाय नासलो. आमी तेच्या दारार वचून आमी उपकार मागले तेजे लागीं, सर आमचे आतां गाडे काडलेत, आमी हेल्पलेस, चवथ लागीं पावले, आमी कितें करतले, खंय करतले, आमकां टेबल तरी घालूंक दी म्हणून, टेबल तरी घाल. आनी तेणें म्हटलें कितें, तुमी टेबलाचेर लायतात म्हणून, वय सर. आनी मांद्रेकर सरान आमकां, आमी केलोच फॉरगेट मॅडम द लॉंग प्रोसेस. तेणें आमकां टेबलाचेर घालून आमकां बाटल्यो विकूंक, म्हाका कपडे विकूंक तेणें सहकार केलो. आनी मागीर ताचो टर्म कावत जाल्या उपरांत मागीर आमच्या पालयेकर सरान तेणेंय आमकां आदार केलो. निखील सरा बरोबरीन तेणें एक मिटींग घेतली ट्युरिजमान. वावुरला थंय, चड उलय नासलो पूण आयकतालो आमकां आमी कितें सांगता पळय तें अनेक करून. आनी तें जायते लांब सोंपण आसलेलें.